खबर आसतलें बसकार म्हणटा आनी मांप्यात जेवपा दिवपा ना. डिझल वाडले कारणान सगळे वाडल्या कारणान आमकां तर कांयच उरत ना गाडयेर अशें म्हणून. कित्याक लागून लॉस म्हणटा तूं? गाडी आतां डिझल वाडल्यान आमकां टिकेटूय वाडना आनी येना आमकां प्रॉफीट ना. डिझलाक चड वता टिकेट सेम उरली. डिझल ऑलमोस्ट 100 रुपया जालें आतां. कांय ना. आनी पॅसेंजर आसनाच. पॅसेंजर आसना. पॅसेंजराक पयलींच्या सारकें कांयच ना. पॅसेंजर कमी. ऑलमोस्ट डेड म्हळ्यार जाता. कित्याक आतां सगळ्यो गाडयो ह्यो ज्यो काडल्या त्यो सगळ्यो आपूण आपल्याक गाडी घेवन वता. कित्याक टिकेट वाडना मेन थींग. आनीक डिझल वाडलां सगळें. आमचे टॅक्स आनी सगळें आमचे कडल्यान भरून घेतातच ते. येना सक्सेस ना. आतां तरी परिस्थितीक बसी धंदो तरी सक्सेस ना. हाजेर एक फोंडकुल्याचेर एक लक्ष घालचें आमी कदंबा हाणें डिपार्टमेंटान. आनीक तें एक बसी ते मुखार हाडल्या ताजेर एक लक्ष घालचें. परिस्थिती बरी आशिल्ली पयलीं. आतां ह्या पावस पडिल्ल्यान हें सगळें आतां भायर सरपाक आनी भितर सरपाक दोनूय सायडीन गाडी सामकी रोल जाता गाडी. आनी भितर व्हडले व्हडले फोंडकुले पडल्यात. आनी इतली आतां पयलीं आतां ऑथॉरिटीन मातशें करून तें बेगींतले बेगीन करून दिवपाक जाय. कित्याक गाडी पट्टी मोडली हें म्हणटा कितें ना कितें जायत रावता गाडयेक. आनी मातशें तांणी लक्ष घालपाक जाय. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार आतां आमी बस स्टँडार गाडी लायता. बस स्टँडार गाडी लायता थंय तें पार्कींग घेतलां कोणे तरी. आतां ते ट्युरिस्ट बसी हाडटा आनी सगळीं मुखार हाडून दवरतात. आनी रुटाची गाडी आसता फाटल्यान लायत जाल्यार ते आमचे कडेन पार्कींग चार्ज करतात. ताजेर एक लक्ष घालचें. ही लायन आसा ती टोटल लायन ताणें आतां रूट बसीन दवरपाची लागून दिल्ली. कित्याक त्यो सगळे हाडून हांगा बसी दवरतात. त्यो ट्युरिस्ट बसी हाडून मुखार दवरतात आनी रुटाची गाडयां दवरपाक चान्स ना. त्या कारणान आमकां तें एक करून दिवचें. सेम परिस्थिती काणकोण बस स्टँडार जाल्या. गाडी भितर घेता तेन्ना भायर काडटा तेन्ना सेम प्रॉब्लम. आनी कुंकळ्ळे सेम जाला. कुंकळ्ळी तर सामकी पळोवपाचेंच ना. कुंकळ्ळी जावन थोडे तेंप जालें ना. हें कोणें तरी ऑथॉरिटीन मुखार येवन लक्ष घालचें. नाजाल्यार तें आमकां खूब प्रॉब्लम जातले मुखार. दिल्लो आसता टोलाक कदंबान. टोलाक मागीर हें एक्चुली टोलान पयशे दिता म्हणून टोलान ते कदंबा सांगलें करूं जाय. पूण आतां टोलवालो म्हणटा आपल्यान कितले फावट सांगलें करना म्हणटा ते. आतां कितें म्हणून आमकां ताचे भितरलें कांय खबर ना. आतां खूब तेंप जालो तें. आतां हें आतां फोंडकुली आतां हालीं पडल्या म्हणटा पावसा मुळे पडल्या तें. पयलीं बरें आशिल्लें. पूण आतां मेन म्हळ्यार कुंकळे बस स्टँड आनी काणकोण बस स्टँड. गाडी भितर घेता तेन्ना भायर काडटा तेन्ना दोनी सायडी इतली कंजस्टेड सामकें त्रास जाता सामकें. एक तें करून दिवचें. आनी ट्युरिस्ट बसी हाडून मुखार लायता पळय तें एक बंद करचें. कित्याक तें सामकें आमकां सामको प्रॉब्लम जाता. कित्याक आमी टोल दिवन येता प्लस ते आमची गाडी फाटल्यान लायत ते आमी 200 रुपया चार्ज करता परत. पार्किंग आतां कोण घेतलो तो टोलवाल्याचो आमकां कांय इशू ना. टोलवालो आसता आमचे कडेन कॉपरेट करता. टोलवाले आमकां कांय प्रॉब्लम ना. पार्किंग सेपरेट आसा. टोल घेतलो सेपरेट आसा. टोलवालो आपणें घेता आनी टोलाक ते कितें फाटली गाडी हाडटा मुखार लायता. फाटली गाडी मुखार लायल्या कारणान ते आमकां गाडी लावूंक मेळना. टोलाक कितले दिता तुमी पयशे? टोलाक आमगे पर ट्रीप 25 रुपीज आसा. आमची गाडी कारवार गाडी. त्या गाडयेची म्हाका बरी आयडिया ना. भायर त्यो भितर चलता तांची म्हाका आयडिया ना. तुम्ही पळयतात GNH.